मडगाव शहरात भांगराच्या दुकानाचे मालक अनेक तरणाटे उद्योगपती बाप स्वप्नील वाळके हांचो तांच्या दुकानाचेरच मर्डर झालो। ते आयकून खरें म्हटल्यार म्हाका सुद्दां खूब धक्को बसलो, कारण ही घटना दिसाची ढवळ्या आनी सामके बाजार ज्या जाग्यार लोकांचो मुवमेंट आसता अशे जाग्यार घडल्या। हें एक ज्वलंत वातावरण उदाहरण आसा की गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था ही पूर्णपणे ढासळिल्ली आसा। म्हजी मागणी आसा की ह्या खुन्याक जाता तितले बेगीन सोदून काडचे। स्वप्नील वाळके हो म्हजे कडेन सामकी लागींचे संबंद आशिल्ली एक नामनेची समाजसेविका कृष्णी वाळके हिचो पुत्र। हांव देवा कडेन मागतां की हो आघात सहन करपाची शक्ती कृष्णी वाळकेक दिवची अशी म्हजी नमळायेन देवा कडेन प्रार्थना। आनी सगळ्या मडगांवकारा कडेन मागतां की तांणी प्रत्येकान आपल्या सुरक्षेची काळजी घेवची।